Yes. पापा लाइट खंयच्यान येता रे? चल पळोवया. गोंय म्हज्या मायेचे सैमाच्या मनशांचे एक पावल मारपाचे उजवाड हाडपाचे. उदरगत करपाचे फुडार घडोवपाचे. आमी ट्रान्सफॉर्मरा कडल्यान सुरवात केल्ली, स्टेशन सबस्टेशन करून आतां खंय पावले पळय. आयच्या काळांत मरे लायट म्हळ्यार मनशाची जीण. एक वेळ दिसाक उदक चारूच वरां आयल्यार फरक पडना, पूण लायट चार वरां नासल्यार जीव सामको कासावीस जाता. पावल मारता उर्जेचे फुडाराच्या गरजेचे. म्हणजे आमची सगळी लायट गोंयच्या भायल्यान येता? हय, ह्या घाटा वयल्यानूच गोंयान येता. ही पळय ही लायन आसा पळय, ती अशी सकल वता. मोलेच्या ह्या घनदाट रानांतल्यान ती गोंयान वता. जशी आमची प्रगती जाता तशी आमची लायटीची गरजूय वाडटा. ती चड लायट हाडपी लायन अशीच ह्या रानांतल्यान गोंयान हाडची पडटली, आनी ती लायन रानांतल्यान आयली म्हणून झाडा पेडां कांयच इबाड जावची ना. आनी हांचे कितें जातले? ही लायन कितलीशीच वर्सां जाली हांगा आसा, आनी फुडाराच्या कितल्याशाच वर्सांचे आमी चिंतूंक जाय, तुजेय बी आनी तांचेय बी. उदरगत जावची सगळ्यांची, तुमची आमची आणि सैमाची.